2017 सावन सुरू जाली आणि ती आता 2025 पर्यंत चालू आसा. कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीक म्हाका दिसता 100% रिजल्ट हाडपी हें एकमेव स्कूल. सो वी आर व्हेरी प्राऊड ऑफ दॅट. हे स्कूल हांव चड उलयना पण एक 4-5 मुद्दे सांगता जे आमी 10 का 12 भुरगीं घेवन सुरू केल्लें. अन्विता हे आमचे पयली टीचर आनी सगळे टीचर एक मागीर प्रमला आयली, बाकीची टीचर आयली. ह्या खडतर प्रवासांतल्यान म्हणजे आमी एक प्रायवेट गाडी म्हणजे एक गाडी दिवन भुरग्यांक हाडटाले. म्हाका याद जाता ते दीस की कशें कशें खंयच्यान तरी चांद्रा हांगा थंगा हे कडेन करून 12 का 13 भुरगीं केली. जे स्कूल काही मॅनेजमेंटाच्या लॅप्साक लागून आमचें स्कूल हें बरोबर चलनासलें, हाजें रिकॉग्निशन वतालें. त्या दृश्टींतल्यान आमी हे सगळे मॅनेजमेंट एक जावन हें एक सामाजीक कार्य फुडें व्हरपाचें, कारण हें देवाचें नांव आसलें स्कूल जगन्नाथ एज्युकेशन सोसायटी आनी ह्या देवाच्या वाठारांत तें स्कूल आसा. ह्या दृश्टीन आमी जें वयर काडलें. आज आनंद जाता सांगपाक की 400च्या वयर भुरग्यां हांगा शिकतात KG to 10th. आनी हेजें कारण 100% रिजल्ट किंवा हें बरें शिक्षण दिवपाचें मेन कारण इज आवर डेडिकेटेड टीचर्स. जे पयलीं सावन जे मॅनेजमेंटान तांकां काही धोरणां सांगलीं की आमकां तुमकां रिक्रूट करता आसतना सुद्दां कसलीच इम्पार्शियलिटी आमी करूं ना. त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी बऱ्यांतलें बरें शिक्षण ह्या भुरग्यांक तुमी दिवपाक जाय. काही टिचरांनी हांगा सॅक्रिफायस केला, म्हणजे मॅटर्निटी लीव सुद्दां आमी डिनाय केली थोड्या लोकांक तेन्ना त्या काळान. कारण आमकांय टेन्शन आसलें की स्कुलान बरी चायल्ड केअर जी फर्दर लीव आसता आमी डिनाय करताले. कित्याक भुरग्याचो हें जावचें. आतां आमी तितले फोर्स करना टिचराक, कारण तेन्ना आमकां सामकें टेन्शन आसलें. कारण वी वर स्टार्टींग बेस. आमकां खंयच्या भुरग्याचेर लक्ष कमी जाल्लें नाका आसलें. आमी काही गोश्टी अश्यो केल्यो की थोडे भुरगे प्रत्येक टिचरीक अलॉट करताले. तर ह्या स्कुलाक जी 100% येवपाची जी परंपरा आसा हाजें संपूर्ण श्रेय म्हज्या टिचरांक दिता हांव. आमच्या सगळ्या आमच्या स्कुलाक घालपी पेरंट्सांक हांकां श्रेय दिता. आनी नंतर आमी हें जें मॅनेजमेंट ज्या तरेन आमी चलयता आमचे सगळे मॅनेजमेंट कलीग हांकांय आसा. आतां 100% रिजल्ट येता आसतना जशें संजय सरान सांगलें की पयले फावटी आमचे कडेन 31 भुरगीं आयलीं आनी आमी केन्नाय हांव सदांच टिचरी सांगता कोणाक चड डिटेन करनाका, पळोवया. म्हाका कॉन्फिडन्स आसा सगळीं भुरगीं पास जातलीं, तुमकां ना जाल्यार सुद्दां म्हाका आसा. कारण खंयचीं भुरगीं पास न जावपा सारकें आसना. काही कारणास्तव तांचें लक्ष उरना, काही कारणास्तव पेरंट्साचें लक्ष कमी आसता आपल्या भुरग्यांचेर. तो शिकना म्हणटा मातशें कडेन रावता. म्हाका सदांच टिचरी सांगतात थोडे पेरंट्स कांयच एफर्ट्स घेना म्हणून. आय बिलीव दॅट. कारण तुमकां मुद्दम सांगता तुमी जशें न्ही बाकीचे पेरंट्स हांगा आतां हजर ना. पेरंट टिचर एसोसिएशन मिटिंगे आमी सांगता मातशे इल्ले एफर्ट्स घेया. भुरगीं कितले वर आसता इश्कोलाक? कमी. तुमचे कडेन चड वेळ आसता. सो तुमी त्या चड वेळेन तांकां एटलिस्ट सांगपाक जाय बाबा घरा कडेन कशें वागपाक जाय, मोबायल नाका, मातशें अभ्यास करा, ह्या तरेन तुमी करपाक जाय. हें म्हाजें पयलीं हांव पेरंट टिचर मिटिंगेक सदांच सांगता. आतां ह्या स्कुलाची जी खरें सांगपाचें म्हणल्यार तुमी पेरंट्सांनी एकच काम करपाक जाय आतां. कारण हें स्कूल इन्फ्रास्ट्रक्चरांतल्यानय आमी सावकाश करून वाडयत आसा. जशें पयर आमकां जुवारी इंडस्ट्रीन आमच्या स्कुलाचो परफॉर्मन्स पळोवन आमच्या CSरांतल्यान एक बस दिली. आमी काही डोनर्सांक घेवन आमच्या वाठारांतले आमदार माजी मंत्री निलेश काब्राल हांचो आदारांतल्यान हें 6 रुमाची एक बिल्डींग उबी केली. थंय आमी 1-2 रूम उबी केले. टॉयलेट ब्लॉक करपाचें आसा. अशें सावकाश करता. आमचे कडेन आतां जागोय आसा आनी येणाऱ्या 1 वर्साक आमचें ध्येय आसा की बरें एक स्कुलाचें कॉम्प्लेक्स करपाचें आनी हें आमी पूर्ण करतले हातूंत म्हाका 100% विश्वास आसा. पेरंट्सांक एक गांवचे तुमी सगळ्यांक सांगता की तुमी आमचे ह्या स्कुलाचे खरें म्हणल्यार एडवर्टायज करपाक एम्बेसिडर जावपाक जाय. तुमी शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक सांगपाक जाय बाबा हे स्कुलाचो परफॉर्मन्स कितें आसा. कारण तुमी पळयलां तुमची भुरगीं कशीं पास जाल्यात. कशे तरेन आमी टिचर्स तांचे कॅर घेता, कितले एफर्ट्स घेता. हे एफर्ट्सा मागे म्हणजे पयलो येता आनी शेवट येता इतले लोकांचे भुरग्याची क्रेडीट आसा आनी आमची टिचरांची क्रेडीट आसा. हांव म्हणटा 100% रिजल्ट आयलो सदांच. म्हणजे हांव हांगा सेंड ऑफ दिवपा आयलो. सेंड ऑफ दिवपा येता आसतना हांवें चलयेक आपयलें. शी इज ऑल्सो अ मेंबर ऑफ आवर स्कूल. सो चलयेन कितें सांगलें म्हाज्या की
भुरग्यांक सगळ्यांक तेन्ना मुद्दाम सांगलें की तुमी सगळ्यांनी वेवस्थीत इवन कमीत कमी मार्क मेळपा आसा ताकाय क्रेडीट दिवपाय. म्हाका ताणें आज ना तें येवपा आशिल्लें. एक्चुअली ताणें म्हाका कितें सांगलें, आय एम गोइंग टू फेलिसिटेट लास्ट 3 चिल्ड्रन्स बिकॉज दे आर द रियल रिजन फॉर 100% रिजल्ट. ती जर कितें अशें तशें जाल्ली जाल्यार तुमकां 100% रिजल्ट येनाशिल्लो. पयले तुमचे 8 आसले. म्हणून 9वे आनी भुरग्यांक 10वेच्या भुरग्यांक सांगता की दे आर ऑल्सो वर्थ. अशें म्हणनाका की आमचे पयले वेलन आयलो, ऑफकोर्स कॉंग्रेच्युलेशन्स एवरीबडी, बट लास्ट आयले तांकांय वालोर दिवपा जाय. अरे तांचे एफर्ट्स, तांचे पेरंट्साचे एफर्ट्स आनी तुमचे टिचरांचे एफर्ट्स म्हणून ते रिजल्टाक पास जाले. आनी आमचे कितें एकटोच पास क्लास, बाकी सगळे फर्स्ट क्लास आनी सेकंड क्लास आनी डिस्टिंक्शन. सो वन्स अगेन कॉंग्रेच्युलेशन्स टू फाटी वता फर्स्ट बॅच रिज्युनेट हे स्कुलाची करून जे SSCक आन्सर केली ते भुरगे स्कुला वचनासतना अशे तशे भोंवताले, तांकां आमी धरून हाडिल्ले. फेल जाल्ले भुरगे आनी थोडे अशे भुरगे अशे आशिल्ले ते 5वेक ABCD शिकले. थोड्यांक कोणाक खबर आसतली, टिचर्स जाणा ABCD स्टँडर्ड 5थाक हे स्कुलाच्या बाकार बसून शिकिल्ले. तेच मुखार SSC फूल पास जाले. हो बेंच मार्क आमगेले टिचरांनी ठरयला. आमकां तें सांगपाक पडलेंच ना बाबा सगळे भुरगे पास जातले म्हणून. तेणीच ठरयलें टिचरांनी जो भुरगो हे स्कुलाक येता तो डेफिनेटली SSC पास जावन भायर सरतलो एट फर्स्ट अटेम्प्ट. आनी दॅट इज ट्रू फॉर लास्ट 7 years 8 years. आमचो उदय देयकर इन गोवा 24/7 हाचो हे रिपोर्टर. आनी दुसरो संदीप मापारी, होय बी आमचो जे न्यूज हे करतात ते सगळे वेगवेगळ्या बातमीपत्रांचेर ते हे करतात. आनी ते पयर आमचे बसीचें इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना आयिल्ले, आजय आयल्या. आनी आमचो रिजल्ट जाता ते बरोबर म्हणल्यार म्हाका दिसता तांणी आमच्या रिजल्टाक ऑल गोवाचेर सामकी बरी पब्लिसिटी तांणी आमकां दिल्ली आसा. तांचेंय हांव स्पेशल हांगा स्वागत करता. हो रिजल्ट आमी वर्सां वर्स हेच पद्दतीन दिता. आनी हाजें कारण एकूच कित्याक की पालकांक जे पालक तेंचे रावले आनी जे पालकांनी आमच्या हांगा स्कुलाचेर विस्वास दवरलो त्या विस्वासाक ते पात्र आसा म्हणून तांकांय बी हांगा भुरग्यां बरोबर आमी तांकांय बी हांगा परीक्षेक फूल दिवन तांचोय बी हांगा भोवमान करता. आनी तांचे फुड्यांकय सर्टिफिकेट्स, लिव्ह सर्टिफिकेट जी सर्टिफिकेट आसा ती तांकां दितात. ह्यो येवपाक वेळ जाल्यो, ह्यो कालूच आयल्यात. ज्यो सर्टिफिकेट पास आउट जाल्ल्यो त्यो कालूच पावल्या आमचे कडेन. म्हणून आज आमी तांचे हांगा फंक्शन दवरलें. आनी तुमकां खबर आसतलें हो म्हणून आमचे मदें आमची सगळींच 31 भुरगीं आशिल्लीं, 31 भुरग्यां. टिचरांक एक मोठी चॅलेंज आशिल्ली कित्याक आमचो रिजल्ट सदांच गेलीं 7 वर्सां 100% आसा, पूण भुरगीं मातशी कमी आशिल्लीं. 15, 16, 13, 17 अशी आशिल्लीं. पूण पयलेच फावट आमची सगळीं भुरगींच म्हणजे प्रायमरी सान जी शिकून आयिल्लीं ती सगळीं भुरगीं म्हणून 31 भुरगीं आशिल्लीं. आनी एक चॅलेंज अशी कित्याक आमी पळयलां, हांव म्हळ्यार पळयताले तेन्ना की थोडीं भुरग्यां सामकी बिलो एवरेज आनी सामकी एवरेज की पास जावपा म्हळ्यार सामकी डिफिकल्ट दिसताली. पूण अशी भुरग्यांक आमच्या टिचरींनी एफर्ट्स घेवन आपलो सामको वेळ चडांत चड दिवन हांगा रावन आपल्या जेवणा डबे घेवन भुरग्यां फुडें रावन एक भुरग्याक तशें हें आशिल्लें त्या भुरग्याक ट्रेन केलें. आनी ती सगळीं भुरगीं 31 भुरगीं पास जालीं. आनी रिजल्ट क्वॉलिटी वायज म्हळ्यार 11 डिस्टिंक्शन. पयली फावट आमकां कितले डिस्टिंक्शन मेळ्ळ्यात? 11 डिस्टिंक्शन. ताका लागून बऱ्याच बऱ्यो मोठ्यो टाळयो मारात टिचरी खातीर. We 31 number of students बसयली and we got a 100% result, and this credit not only goes to the teachers but also to my students and the parents. Okay, we all together have worked hard to achieve this success. ही जी भुरगीं आसा 31 तातूंतली अराउंड 25 भुरगीं ल्हानपणा साकून रायट फ्रॉम नर्सरी दे आर विथ अस, आनी टुडे they will be going to some other institution, but you will be always a part of our heart as well as our CS family. ओके, आमी सदांच तुमकां आमची भुरगींशी पळयतली आनी तशेंच तुमी हें सदांच आपली स्कूल शे म्हणून पळोवपाचें. एंड यू शूड प्राउडली से
that you have passed from Chandranath Education Society's high school. आणि तुमकां इन फ्युचर केन्नाच आमचे कित्याक लागून गरज जाय हेल्प जाय वी आर ऑलवेज देर फॉर यू. आतां पेरंट्साक कित्याक लागून चड कॉंग्रॅच्युलेशन्स. खुबशे फावटी आतां भुरग्याक मारपाक जायना एज पर द रूल, आमी मानना, पूण कितें जाता भुरग्याक आमी समजयतात केन्ना एकदम मातशें तापोवपाची गरज आसता. पेरंट्साक तुमकां आमी आपयतात येयात आनी पेशंटली तुमी येता बीन. सो अ बीग थँक्यू टू ऑल ऑफ यू. कित्याक भुरग्यांक जितले आमी एफर्ट्स घेता न्हू, आमी शिकोवपाक एफर्ट्स घेता, खूब घेता, त्याच तरेन भुरग्याक शिकपाक लागून बाबा शिका 2 उतरां. घरा कडेन चड वेळ आसता ती मातशी पळोवपाची आसता. खुबशीं पेरंटाक सगळ्याची भुरगीं अपुर्बा येयनू थोडी येवन सांगता टिचर तेका मातशें सांगा ते घरा कडेन कितें करता एक्झॅक्टली. ती जेन्ना पेरंट्स येवन आमकां सांगतात वी फील गूड की तुमकांय तितलेच एफर्ट्स तुमी घेतात. फकत शिकयले म्हूण जायना, घरा कडेन बाकी सगळें तांकां रेमेडियला सोडपाचें, डेली स्कुलाक धाडपाचें, हें सगळें उरता. शिकोवपाचें काम आमचें, पूण भुरगीं शिकता काय ना घरा कडेन वचोन तें फॉलो अप करपाचें आसता. ते एज अ पेरंट तुमी करतात आनी यू ऑलवेज सपोर्ट अस. आमी खुबदां कसले एक्टिविटी करता, प्रोग्राम करता, तुमी इन बीग नंबर्स येतात. की सेम वे आमी तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता की तुमी जशी तुमची भुरगीं आमचे कडेन दवरली रायट फ्रॉम नर्सरी टू 10th स्टँडर्ड, थोडी मोदी मोदी येयली, सगळ्यांनी एक विश्वास दवरलो मॅनेजमेंटाचेर, टिचर्सांचेर आनी आपली भुरगीं हांगा शिकयली. सेम वे तुमी लोकांकूय सांगचें. फॉर अस ऑल स्टुडंट्स आर इक्वल. आमी एक भुरग्याक बरें एक भुरग्याक कमी तशें ना, सगळ्याक आमी इक्वली ट्रीट करता एंड ऑल सजेशन्स आर ऑलवेज वेलकम फॉर द बेनिफिट्स ऑफ स्टुडंट्स. भुरग्याच्या बऱ्या खातीर खुबशीं पेरंट्स कितें सजेशन दिता, आमी सदांच विथ अ ओपन हार्ट ते आमचे मॅनेजमेंट आमी एक्सेप्ट करून वी वर्क आउट टुगेदर टू हॅव अ बेटर फ्युचर. तेजे खातीर तुमी सगळे तुमची खंय लागींसार भुरगीं आसा एडमिशनाक फ्रॉम द नर्सरी टू हाय स्कूल आनी येवन तांकां मातशें एक्सप्लेन करपाक जाय, सांगपाक जाय, तुमी एक कॉल केल्यार पुरो, आमी येता, आमी विजीट करता. ऑलरेडी प्रमला बेनार ती वता भुरग्यांक खंय सांगल्या, बाकी मागे टिचर्स वयता, कोणी लोकल आसा ना, केन्ना खंय भुरगीं आसा एक मातशें कितें जाता नवी जालें म्हणटा कोणाक सांगपाची गरज आसता वॉट आर द बेनिफिट्स. आमी कशें करता वे वी वर्क, आमी कशें करून भुरग्याची 100% वर्कआउट करता सो दॅट द चायल्ड इज ऑल राउंड डेवलप्ड. दिस इयर वी गॉट अ व्हेरी गुड रिस्पॉन्स इन स्पोर्ट्स. एवरी इयर मेळटा. आमगे फर्स्ट बॅच जेन्ना 2017 पास आउट जालो, वी हॅड अ स्टुडंट आमचोच भुरगो रिजबन फेर्नांडीस की ही हॅड वन्स इवन आफ्टर पास आउट तेणी कॉलेज जॉईन करतरी हायर सेकंडरी ही हॅड प्लेड फॉर अ गोवा टीम टू रिप्रेझेंट इन चायना. तेकाय आमी फेलिसिटेट केल्ले. इतलीच आमची मॉन्सी आसा जी भुरगीं भायर खेळात वचोन, पुष्पा वेदांत सगळे डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर क्वॉलिफायड जाला. एंड दॅट स्पोर्ट मार्क्स आर ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट भुरग्याक. ओवरऑल कितें जाता तुमगे प्रोफिलागे 1-2 मार्क्साचे खातीर 5-6 मार्क्सा खातीर डिस्टिंक्शन चुकले. डिस्टिंक्शन घेवप या सेकंड क्लास घेवप इट्स नॉट इम्पॉर्टंट. एक बेस्ट म्हज्या भुरग्या बद्दल म्हणल्यार कितें, जशी ती शिकपाक हुशार आसा न्हू तशी स्वभावान. अजून एक केन्ना तेंगे भुरग्यां मे बी हांव दुसऱ्यांक केन्ना क्रिटिसायज करना, पूण म्हागे भुरगीं केन्ना परती सांगना. टिचर्स थापयता घरा कडेन, पेरंट्स थापयता, पूण स्कुलाक जेन्ना बिहेव करता आसतना ती एकदम बरी सारकी अशी गूड कॅरेक्टर वायज म्हाज्या भुरग्याची केन्नाच दवरना. कोणें सांगलें न्हू इट्स व्हेरी हार्ड टू बिलीव की आमगे भुरग्याचे कॅरेक्टर वायज कितें इशू इट मे बी अ गर्ल ऑर बॉय सगळीं एकदम बरी आनी केन्ना कोणाक हें करना. विथ रिस्पेक्टफुली दुसऱ्याक ट्रीट करपाक दिस इज द बेस्ट क्वालिटी जी तांकां लायफाक मोर सक्सेसफूल करतली. आय विश ऑल ऑफ. तर आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या असोळडा हांगा आसा आनी पळयतात की चंद्रनाथ एज्युकेशनल सोसायटीज हायस्कूल जें आसा तेंच्या सतत हांगा 7 वर्सां जो SSC रिजल्ट जो आसा तो 100% काडला आसा आनी लोकांच्या किंवा पेरंट्साच्या खंय तरी एक मनाचेर जो विश्वास आसलो तो विश्वास प्राप्त केल्लो आसा. आमी पळयतात हांगा टिचरी ज्यो आसा आनी टिचरी वयल्यान जे संस्कार जे भुरग्यांक मेळ्ळे ते वेल मेळिल्ले आसा. कारण भुरग्यांक जर तुमी बारीकसाणेन जर पळयत खंयच्याय इस्कॉलाक शिकले म्हण जायना, तांकां खंय तरी क्वॉलिटी वायज
खंय तरी हें आसपाक जाय, शिस्तबद्ध आसपाक, आनी शिस्त जी आसली जाल्यार ती भुरगीं खंय इन फ्युचर जी आसा ते इन फ्युचर खंय तरी आपल्या पांयाचेर वयता तेन्ना येदा कदाचित चेडूं भुरगीं आसा ते लग्न जालें नंतर आपल्या घोवागेर वयता तेन्ना ती शिस्त जी आसा जी टिचरान घालून दिला ती खंय तरी आपल्याक घोवागेर गेल्या नंतर ती शिस्त पाळटा. आनी हेजें उदाहरण जें आसा तें आमकां चंद्रनाथ एज्युकेशनल सोसायटी जे स्कूल जें आसा हायस्कूल हांगा पळोवपाक मेळटा. जे ल्हान रोपले लायिल्ले आतां त्या रोपट्याच्या खंय तरी वॉटरवृक्ष जाल्लो आसा. हांगा डिस्टिंक्शन आसतलें किंवा फर्स्ट क्लास आसतलें किंवा सेकंड क्लास आनी पास क्लास अशी एक भुरगें येयल्लें आसा. आनीक सतत 7 वर्सां रिजल्ट 100% काडप हें तितलें सोंपी गजाल ना. आनीक हें इस्कॉल जें आसा तें ल्हानांतल्यान व्हड जाल्लें इस्कॉल आसा. हांगा मॅनेजमेंट आसतलो, चेअरमॅन आसतलो किंवा हांगा जो इतर स्टाफ जो आसा तो बरे पैकी काम करता. हांगा म्हणलेलें आसा की जेन्ना इस्कॉलाक 12 भुरगीं येतालीं तेन्ना टिचरी ज्यो आसल्यो त्यो घरान वयताल्यो आनी आपल्या इस्कॉलाक भुरग्यां धाडा हें खंय तरी सांगताले. तेन्ना लोकांक खंय तरी विश्वास नासलो. पूण जेन्ना विश्वास पटलो, जेन्ना 100% रिजल्ट येवपाक लागलो किंवा जेन्ना टीचर किंवा मॅनेजमेंट जेन्ना एफर्ट घालपाक लागले आनी अशा इस्कॉलांतलो कुडचडे मालांक भितर जेन्ना नंबर 1चेर हें इस्कॉल जेन्ना 100% हाडटा तेन्ना ह्या इस्कॉला बद्दल प्रत्येक पेरंट्स किंवा प्रत्येक नागरीक जो आसा किंवा प्रत्येक जो कुडचडे मतदारसंघाचो मेंबर किंवा खंय आसतले तांकां अभिमान आसपाक जाय. आनी ह्या इस्कॉलाचें नांव आयज खंय तरी नावलौकीक जाल्लें आसा. अशें इस्कॉल आयज सतत 7वीला जेन्ना 100% लायता 8व्यांदा 100% लावपाची कॅपेसिटी जी आसा ती टिचरां कडेन आसा, पेरंट्सां कडेन आसा आनी मॅनेजमेंटा कडेन आसा. हें तितकेंच दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.